सगळ्यांक खबर आसा की बीजेपी सरकार आसा हो अनैतिक धंद्याक वाव दिता। करा म्हणटा तुम्ही, जाय ते करा, आपण फाटल्यान आसा। आणि ताजे उदाहरण म्हटल्यार हे टीसीपी मिनिस्टर सांगता की जो कोण इल्लीगल डंपिंग करीत माती बिती जाल्यार ताजेर खर कारवाई जावपाक जाय। जाल्यार आयज म्हाजो प्रश्न आसा की जो MVR जेणे हायवेचे कॉन्ट्रॅक्ट घेतला आणि मालप्या माथ्याचेर जेन्ना सगळी माती कोलॅप्स जावन हायवे ब्लॉक केलो, ताजे उक्तावण म्हणजे ताजें काम रिपेर वर्क चालू आसा। जितकी माती थंय खणटात तितकी हाडून हांगा डंप करतात। हे परमिशन कोणी दिला MVRाक ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक? हो म्हाजो प्रश्न आसा। हे जर तुम्ही जर पयलीं फाटल्यान कितकीशीच झाडां ही ह्या जमनी हे मातयेपणां गाडली हेंच्यांनी आनी हाडून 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 डंप करता पळय, ही सगळी खाई आसली। ह्या खाईन ही जमीन हाडून डंप करपाक परमिशन कोणी दिला हो प्रश्न आसा। आणि जर TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे जर ही जर बायट जर पळयता आसत जाल्यार म्हाका ताका एक विनंती करची दिसता की ताणें हाजेर खर कारवाई करची आणि करूंकूच जाय तेणें कारवाई। तुम्ही फ्री हँड सगळ्यांक सोडूं शकनात इल्लीगल करच्या खातीर। जर बारीक मनीस कितें तरी करपाक सोदता आनी तो घर काडपाक गेला जाल्यार ताजेर खर कारवाई करपाक तुम्ही फाटीं फुडें पळयनात। पंचायत लेवलाचेर जावं, BDOचेर जावं, TCP जावं, जाल्यार येदे व्हडले हांगा इल्लिगॅलिटी जी माती हाडून हांगा डंप करतात आनी ताजेर कांय एक्शन जायना। दुसरो प्रश्न आसा की पेडण्याचो डेप्युटी कलेक्टर न्हिदला का कितें? ताजे नदरेक हे पडना, दिश्टी पडना की हे हांगा डंप कोण करता काय म्हणून। ताणें हेजेर कारवाई करची गरज आसा सुमोटो। कित्याक कारवाई जायना तेजेर? फोन येतकूच बाकीच्यांचेर रोखडी कारवाई जाता। तुवें इल्लीगल बांदला, तेणें इल्लीगल बांदला, नोटीसी काडटात तुमी। जाल्यार आयज येदे व्हडले इल्लीगॅलिटी, येदी व्हडली मातयेचो ढीग जो आसा ह्यो हांगा हाडून हांगा सगळे पुराय झाडां बिडां काबार करपाचो प्रयत्न चालू आसा। आनी डेप्युटी कलेक्टर पेडणे तालुक्याचो निद्रिस्त आसा अवस्थेन, तरी तेजेर कारवाई जावपाक जाय। आणि जेणे कोणी हे सगळे डंपिंग केला ताजेर खर कारवाई जावपाक जाय। जे ट्रक ह्या हेतून इन्वॉल्व आसा, JCB इन्वॉल्व आसा, सगळ्यांक अटॅच करपाची गरज आसा। आणि हांचेर MVR आसा ताका ब्लॅक लिस्टान घालपाची गरज आसा। कित्या खातीर म्हणटा तुमी हांगाच्यान पत्रादेवी मेरेन वचा, कितलो दोंगर पोखरून पळोवपाक जाय। आणि पेडण्याचो डेप्युटी कलेक्टराक सांगता की फाल्यांच्या फाल्यां हांगा येवन इन्स्पेक्शन करची गरज आसा। आमकां भाग पाडूं नाका तुमचेर कंप्लेनी फायल करपाक। फाटीं फुडें पळोवचें ना आमी। असले इल्लीगॅलिटीज, असले अनैतीक कारबार ह्यान फुडें आमी सहन करून घेवचे ना। वेळ प्रसंग आयलो जाल्यार पर्सनल तुमचेर कंप्लेनी फायलू जातले। तुमी ह्या सगळ्या कारोबाराक इन्वॉल्व आसा म्हणून बेगिना कारवाई करची ही मागणी आसा म्हजी। सगळे गोष्टीचेर स्थानिक आमदाराचें लक्ष ना असं दिसता तुमकां? पळय, स्थानिक आमदार हो सेटलमेंट एजंट जाल्लो आसा। आमी पयले हालीं सनमन घडले, ताजीच उतरां आसली की सनमन घुसून भितर बंद करपाचें। आमचे अनफॉर्च्युनेटली ऑनरेबल हायकोर्टान तांकां परमिशनां दिली, पूण तरी आसून नैतीक जबाबदारी आमदाराची आसली की ज्या पद्दतीन तुवें सांगलेलें लोकशाही पद्दतीन आमी थंयसर बंद उडयतलो म्हणून, तातूंत तो फेल जालो। दुसरी गजाल, हो सेटलमेंट एजंट सगळ्यांक खबर आसा। हालींच कालंगूट म्हाका कोण सांगतलो की ताज्या शॉपाचेर रेड मारली पंचायतीन आनी इल्लीगॅलिटी खंय त्या शॉपाचेर हो मालक आसा म्हणून। इल्लीगॅलिटी शॉप दिल्ले दुसऱ्या कामा खातीर हाणें सर फर्स्ट फ्लोर मारलो वयर आनी टेटू करपाचें काम थंयसर सुरू केलें आनी टॅक्सूच भरूंक नाका ताजो, शॉपाक सील मारलें। सो हेज्या वयल्यान कळटा की कशा रितीन हो पयशे ग्रॅब करता लोकांच्यो, कशा रितीन टॅक्स चुकयता। हो व्हिडियो व्हायरल जाल्लो आनी ते जर खरें आसात जाल्यार हो सगळ्या धंद्यांनी इन्वॉल्व आसा आनी हेतून जर सारको इन्वॉल्व आसा। कारण MLA आसल्या उपरांत ताका कळोंक जाय की आपल्या मतदारसंघात खंयच्यो खंयच्यो गजाली इल्लीगल चलतात, कोण कोण हे धंदे अनैतीक धंदे हे करतात आनी ताजेर आळो कसो घालचो। कारण हो सगळो जो आसा हो पर्यावरणाकय धोको आसा
आनी सकयल वस्ती आसा. म्हाका याद आसा की हांगासून एक व्हाळ वयता सकयल. जर मालपेच्यान आमी पेडण्या वचत आसात जाल्यार एक व्हाळ आसा, व्हाळ. त्या व्हाळाकूय हे पाणी वयता आसतले पयलीं झऱ्याचे, तेवूय आतां बंद जातले. येदे व्हडले इल्लिगल करच्या खातीर ते एमवीआराक कापस्तान नासतली न्हय, MLAचो सपोर्ट आसले शिवाय. सो म्हाका दिसता सेटलमेंट एजंटान आतां 2025 जाले, ताणें आपणाचो राजिनामो दिवपाची गरज आसा. ताचे कडल्यान कांयच जावपाचें ना लोक कल्याण. पूण लोक कल्याण न जाता लोकां खातीर विध्वंसक गजाली कशे घडटात हे जर जायत आसा ताच्या कारकिर्दीन जाल्यार तेजे कडेन थांबपाचें ना. म्हणून ताणें राजिनामो दिवपाचो. थांबोवपाचें कशें कितें तें आमी आमचे स्वता पळयतले पेडणेकार, हेच सांगूचें दिसता ताका. आता तुम्ही म्हटलात न्ही, ताणी हालींच एका न्यूजपेपरार तेच्यांनी आपण स्पश्टीकरण दिलें की लोक पावंक ना थंयसर, लोक येवंक ना. लोक पावंक ना म्हणजे एक सांगता, आनी जेन्ना घोशणा केल्ले की आपूण स्वता घोशणा केल्ले, हाचेर कितें तुमी सांगूंक सोदतात? सांगलें पळय, सेटलमेंट एजंटूच तो. पळय, एका उल्याचेर जेन्ना धारगळच्या लोकांनी उलो मारलेलो की आमकां संबंद नाका, ताच्या खातीर सगळ्या तालुक्यांतल्या लोकांनी सपोर्ट करपाचो. आमी एज अ काँग्रेस पार्टीचे पदाधिकारी म्हणून हांवूय आसलो त्या सभेक, आनी हांवेनूय सांगलेलें की आमचो खर विरोध आसा. जाय पडले जाल्यार तो निर्णय जे धारगळचे लोक घेतले त्या निर्णयाक आमी तुमच्या बरोबर आसा आनी फुडें रावतले म्हणून. त्याच सभेक प्रवीण आल्लेकर पेडण्याच्या आमदारान सांगलेलें की हो जर बंद जायना जाल्यार आमी घुसून बंद करतले म्हणून. खंय आसा ह्यो पोल्यो खबरी आमकां उपकारच्यो ना. जर कापस्तान आसली जाल्यार भितर सरोन तुवें बंद करपाचें न्ही. तुजी जाप ना, कित्याक उगी रावले तूं? जशें लोकांक आव्हान तुवें केल्लेलें, म्हाका दिसता की त्या सभेक चडशे तुजे समर्थक असले, BJP पार्टीचे सगळे समर्थक, आनी जांकां कोणाक नाका आसलो पळय ते आपणाच्या स्वेच्छेन थंय येयल्लेले. जर तुज्या समर्थकाक घेवन बशी धाडून तुवें थंय लोकांक तूं उपस्थिती दाखयली, तशी मागीर दाखोवंक जाय आसली. जाल्यार कसलो MLA तर तूं? तुज्यान जायना जाल्यार सोडपाचें मरे तुवें, वचचें ना तेजे कडेन. आनी जर तो रावलो न्हू जाल्यार आमकां पेडणेकारांक अदीक त्रास जातलो, अदीक आमचेर अत्याचार जातलो. सो तेज्या पेक्षा बेस्ट सोल्युशन आसा तेणी रेजिग्नेशनूच दिवपाचें आनी सगळे फंडात काबार करपाचो. MUR जे कामां करता ही सरकार आतां डोळे धाकून पळयता काय कितें? आयज हेचेर कसलीच कारवाय जायना. रस्तो कोलॅप्स जाता, रोड ब्लॉक जाता, लोकांचे अपघात जातात. आतां हे कोणी भरपाई करप? MUR कित्याक ब्लॅक लिस्टात घालिना तुमी? आयज ही झाडां हांगा झरे आहात पोना, आयज हे झरे बंद जावचे ना. बाकीच्या लोकांनी कितें करप फुडले हेका? आनी जी ही झाडां आतां ही जी माती उडयल्ली आहा तितून कितलीशी गाडली गेली. आयज हेचेर आमचो डेप्युटी कलेक्टर लक्ष दिवप ना. त्याच्या एरियेत जे घडटा हे आमी कंप्लेंट करीसर रावतलो तो. हे जे कितें करता हेचेर डेप्युटी कलेक्टर जे आमचो आमदार आनी हे जे CM हेणी मातशें MUR जो आतां कितें काम करता तेचेर तेणी लक्ष मारप अत्यंत गरजेचें आहा. कारण तो कितें काम करता आनी तुमी दोळे धाकून ओगी रावशात जाल्यार आयज लोकांक मोठे प्रॉब्लमात तुमी घालून लोकांचे जे आहा तो सर्वनाश करून उडयतले लोकांच्या झाडांचो, जमनींचो. म्हाका एकच तुमचे कडेन मागणी आहा की हे बेगिनात बेगीन हेचेर MURचेर सुद्दां कारवाई जावपाक जाय. ना जाल्यार आमकां लोकांक हांगा आतां रस्त्यार येयल्या शिवाय जावचें ना. आनी हे जे काय तुमी केल्ले आहात तेचेर आमकां खंय तरी आवाज उठोवचोच पडटलो. हे तुमी आमच्या लोकांक खंय तरी सामान्य लोकांक खंय तरी चिडून हे करूं नाकात. हे जे कितें करतात ते सिस्टमॅटीक करात. लोकांकाय तेचो त्रास जावंक जायना, हेचेरय लक्ष दियात. इतलीच हांव आमच्या आमदारा कडेन आनी मागणी करता. हेचेर मातसो बारकायेन लक्ष दिवन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन बसोवन हे कितें केल्लें आहा तें लिगली आहा का अलिगल ते तेणी लक्ष दिवपाचो.